Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. टुगेदर फॉर साखळी पॅनल हे पॅनलाक सगळे पक्षाचे, सगळे धर्माचे, सगळे जातीयाचे लोक रावू शकतात. हे आम्ही लास्ट टाइम डिक्लेअर केले. लास्ट टाइम आमचे पॅनलाक BJPचे ex-ZP कॅन्डिडेट सुद्धा आमच्या पॅनलाक रावल्ले आसा. Constitution of India says that municipality elections are not held on party basis, on party lines. आम्ही त्यात कॉन्स्टिट्युशन इंडियाक रिस्पेक्ट करून आम्ही पाळटात. हांगा आम्ही पार्टीचे लेवलार आम्ही इलेक्शन लढिनात. आम्ही एक समाजकार्य आणि समाजसेवक म्हणून सगळे उमेदवार वेचून काढलात. ते फक्त तुमचे समाजसेवाच करतले हीच अपेक्षा आमच्या उमेदवाराकडे आसा आणि लोकांकूय तीच अपेक्षा आसा. आणि कॅन्डिडेट भंय आनी आशान रावपाक सोदिनासले. खंय कितलेशे वाड्यार आमी चांचपणी केली ते रावन सोदिनासले. उमेद आसली सगळ्यांक रावपाक. खूब जाणां उमेद आसली. इफ इट वॉज नॉट अ पार्टी लेवल, नॉट अ BJP पार्टी लेवल और आमच्या सायडीनसून आमची पार्टी लेवल करूंक ना जाल्यार प्रत्येक वाड्यांनी आज 10-20 कॅन्डिडेट आसपाचे. बिकॉज इज पार्टी लेवल, BJP पार्टी लेवल अगेन्स्ट रावलो जाल्यार खंय तरी आपले काम अडकतले, खंय तरी प्रेशर येतलो, खंय तरी दबाव येतलो. तेजे खातीर लोक रावना. तेका लागून आमी स्वता आमचेच फॅमिलीतले लोक कोण रावना ते आमी उबे केला. आयज आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर करता. वार्ड नंबर 1 कुंदा माडकर, जे 2 वेळाचे कावन्सिलर आनी 2 खेप वायस चेअरपर्सन जावन आसा. माझी घरकान्न ईसा सगलानी, वार्ड नंबर 2. वार्ड नंबर 3 एक्स चेअरपर्सन सुनीता वेरेकर. वार्ड नंबर 4 आनसून हांव स्वता रावला. वार्ड नंबर 5 प्रवीण ब्लॅगन, जो ऑलरेडी अनअपोज येयला. वार्ड नंबर 6 डॉक्टर सरोज देसाई. वार्ड नंबर 7 संपतराव देसाई. वार्ड नंबर 8 अनअपोज येयल्लो आसा. वार्ड नंबर 9 भाग्यश्री ब्लॅगन. वार्ड नंबर 10 राजेंद्र आमेशकर, जो बाय इलेक्शनाक निवडून येयल्लो. वार्ड नंबर 11 रश्मी गाडी, जी एक्स टीचर आसा. वार्ड नंबर 12 अश्विनी कामत. हे जावन आसा आमचे कॅन्डिडेट. हांव सगळे साखळीकारां कडेन मागता, म्हाका आनी आमच्या कॅन्डिडेटांक सगळ्यांक खबर आसा की आमचे बरोबर वांगडा कॅम्पेनिंगाक भोंवले जाल्यार तुमच्या घरा कडेन कोण तरी येवन बसतले, आमिशां दाखयतले. भंय आनी आशा सगळ्यां कडेन आसा. लोकांक कामाची आसा आसा, कोणाक आपले ट्रान्सफराचो भंय आसा, कोणाक धंद्याचो भंय आसा. ते सगळे आसतना एकच विचार करा तुमी, जर हे इलेक्शन म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जे आमी कॅन्डिडेट दिल्ले आसा आनी तुमची कामां करतले काय ना हो प्रश्न आसा. हे सगळे इंडिपेंडंट व्यक्तित्व महत्व आसा. तेंची स्वताची आयडेंटिटी आसा. आमी तेंचे फाटल्यान बॅकअप म्हणून आसा. तांकां आमची कोणाचीच गरज ना की आमी फाटल्यान धर्मेश सगळ्यांनी फाटल्यान आसतलो काय प्रवीण ब्लॅगन फाटल्यान आसतलो. हे सगळे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट स्वताची ओळख आसा. हांगा पार्टी लायन, पार्टी बॅकअप हांगा खंयच्याच पार्टीचो बॅकअप आमी घेवंक ना. नेतृत्वाचे तुम्ही उलयत जाल्यार आमी जे काम केला, आमी जे लोकांची कामां केला, आमी जो विकास केला, आमी कसलेच विकासाच्या बद्दल खंयच
पॉलिटिक्स करूं ना, खंयच राजकारण करूं ना, खंयच अडी अडचणी हाडूंक ना, खंयचेच ठरावाक आमी दामून दवरूंक ना. 10 वर्सांत जे प्रकल्प जाला, जे गव्हर्मेंटा मार्फत जाल्ले आसतले, आमचे मार्फतूय जाल्ले आसतले, मात आमी खंयच नो ऑब्जेक्शन हाडूंक ना. सगळे बाबतीन आमी एनओसी दिल्ली आसा. सो विकासा बद्दल आमी खंयच आमी आड घालिना. सांखळीचो विकास हेच आमचे उद्दिश्ट आसा. सांखळीची लोकांची सेवा होच आमचो उद्दिश्ट आसा आनी हेच घेवन आमी लोकां फुड्यान येयल्ले आसा. खुबशीं कामां उरलात आनी येता ते काळान आमकां तुमी संदी दितले, आमचे कॅन्डिडेटांक संदी दितले. तुमी सायलेंट जावन सुद्दां मतां मारतले आमकां खबर आसा. तुमचेर कसलोच एक विचार करा, तुमी कसलोय दबाव येयलो, प्रेशर येयलो, मात विचार करा तुमच्या फ्युचराचो. तुम्ही कॅन्डिडेट जे निवडून हाडले ते तुमचे आयकतले काय त्यांचे लिडरांचे आयकतले, हे तुम्ही विचार करूंक जाय. आमी कोविड टायमान जे काम केल्लें आसा प्रत्येक कॅन्डिडेटांनी, प्रत्येक वाड्यांनी, वी आर द फर्स्ट म्युनिसिपालिटी टू स्टार्ट अ कोविड हेल्पलायन. आमी भुशारकार जाल्ले, आमी भाजीवाले जाले, आमी नुस्तेकार जाल्ले, आमी तांतयां विकताले, आमी दूदूय विकताले, सगळे घरपोच सेवा दिल्ली आसा. सेकंड कोविड टायमार सुद्दां आमी सांखळी म्युनिसिपालिटी तर्फे आमी हेल्पलायन काडलेली. जेन्ना सिलिंडर जाय पडटालो, जेन्ना बेड जाय पडटाली, आमी कसलोच भेदभाव करनासतना सगळ्यांक मदत केल्ली आसा. 10 वर्सांच्या काळान खंयचेच लोकांक आमी नोटीस धाडूंक ना, खंयचेच लोकांक सुडाचे राजकारण रिवेंज पॉलिटिक्स करूंक ना. आमी फकत जनतेची सेवा केला आनी हेच आदारार आमी परत एकदा इलेक्शन रावला. हांव आशा बाळगता आनी सांखळीचे लोकांक मागता की आमचे सगळे 10 कॅन्डिडेट हांगा निवडून दिवचे आनी तुमची सेवा करपाक आमकां संदी दिवची. देव बरें करूं. आयज ज्या सीएमान भाशण केलें किंवा तेंचे जे कार्यकर्ते जे तेंचे कावन्सिलर्स जे निवडणुकीक उबे रावल्यात ते लोकां फुडें मांडटात की आमी तुमकां नोकरी दितले, आमी तुमकां नोकरी दितले. नोकरी हेंच्या बोल्सान आसा, गव्हर्मेंट नोकरी दितले. द गव्हर्मेंट नोकरी हेंच्या बोल्सान स्टाफ सिलेक्शन कमिशन करतले म्हणून सीएमान डिक्लेअर केल्लें आसा. जाल्यार हे खंयसून नोकरी दितले? आयदर सीएम इज लायंग ऑर हे जे कॅन्डिडेट लोकांच्या दारार वयता दे आर लायंग. आयज तानावडे बाब म्हणटालो की आमचे डबल इंजिनचे सरकार तुमी ट्रिपल इंजिनचे सरकार का? हेंचे डबल इंजिनचे सरकार म्हाका दिसता फेल जाले. ह्या ट्रिपल इंजिनचे सरकार मागणी करता. हेंचे इंजिनाचेर हेंकां विश्वास ना. आयज परिस्थिती अशी आसा की सांखळी म्युनिसिपालिटी जी आसा ती खंय सर्व पक्षांची आसा आनी फुडें बी आमी निवडून हाडटले ते सर्व पक्षांचीच आमी म्युनिसिपालिटी निवडून हाडपाक सोदता. आनी जेणे करून कोणाचो भेदभाव न जाता कामां जातली. आतां डेव्हलपमेंटच्या सायडीक जर म्हटलें म्हणटा ट्रिपल इंजिनचें सरकार आसल्या कारणान डेव्हलपमेंट विकास जातलो. गोंयांत 13 म्युनिसिपालिटी, सांखळी म्युनिसिपालिटी सोडली जाल्यार आनीक 13 म्युनिसिपालिटी आसा आनी एक नगर कॉर्पोरेशन आसा. तुमी सांखळेकारांनी वचून पळोवचें पणजेची हालत कितें जाला. स्मार्ट सिटी म्हणटा, स्मार्ट सिटीची परिस्थिती पळया. चड पयस आतां म्हापशा वचून पळया. म्हापसा म्युनिसिपालिटीन BJPचे सरकार आसतना बाबूस आसलो मिनिस्टर फॉर अर्बन डेव्हलपमेंट. आतां जोसुआ तेंचोच MLA आसा. म्हापशाची परिस्थिती वचून पळया कितें डेव्हलपमेंट उजवाड घातला म्हापसा तो. तसो सरकार ट्रिपल इंजिन जे जालें म्हणून डेव्हलपमेंट जाता अशें कांय ना. आमची सांखळी म्युनिसिपालिटी हांव फाटल्या फावट कॉन्सर्न म्हाजी मिसीस कॉन्सर्न आसली, वायस चॅरपर्सन आसली. आय वॉज क्लोजली एसोसिएट वीथ सांखळी म्युनिसिपालिटी. आमकां एडवायस करतालो, गायडन्स करतालो. सांखळी म्युनिसिपालिटी इज द ओन्ली म्युनिसिपालिटी जेणे आपले टॅक्सीस वाडोवंक ना आनी पगार प्रत्येक कामगाराचो पगार स्वताच्या इन्कमाकसून दिल्लो आसा. सरकारा कडेन केन्ना आमी पगाराक लागून भीक मागूंक ना. नाजाल्यार वचून ट्रॅक रेकॉर्ड काडा. तुमी पत्रकार आसा, वचून ट्रॅक रेकॉर्ड काडा. मार्मागोवा म्युनिसिपालिटी, पोंडा म्युनिसिपालिटीन 600 टायम्स टॅक्स वाडयलो. पेपरार येयल्ले न्यूज 600 टायम्स टॅक्स वाडयलो. आमी 1 रुपया वाडोवंक ना.
टॅक्स हावस टॅक्साचे 1 रुपया वाडोवंक ना. जे तुमी आमकां इन्कम दिता ते आमी सांबाळून दवरता, तेजो काटकसर करून तो खर्च करता, वायफळ खर्च करिना. 1 रुपया वाडोवंक ना आमी टॅक्साच्या रुपान. फक्त गार्बेज टॅक्स गव्हर्मेंटान वाडयलो, 500 रुपीजचो 720 रुपीज केलो, इतकं 220 रुपया वाड जाल्या. कित्याक म्हारगाय खूब जाल्या, आमकांय खबर आसा. काटकसर करून बऱ्या रितीन म्युनिसिपालिटी चलोवंक जाय. वी हॅव नॉट इन्क्रीज अ सिंगल रुपी. आमी मदीं 10 म्हयने जेन्ना नासले सत्तेन, BJPचो मदीं चेअरपर्सन जाल्लो तेन्ना तेंच्यांनी नाका आसतना 10 ते 12 स्टाफ भरलेलो. आमी स्टाफ भरना, कित्याक स्टाफ एकामेकाक ते आपडटा. एवरी 130 एम्प्लॉइजा फाटल्यान, एवरी 130 पिपलच्या फाटल्यान एक स्टाफ आसा. दीस इज नॉट रिक्वायर्ड. बेश्टे स्टाफ फुकट भरती करता आनी तुमचे जे साखळेकारांचे पयशांचे आहा तेजी वाट लायता. आमी तशें करपाक दिवचें ना. तुमी आमचेर विश्वास दवरा. ह्या टुगेदर फॉर सांखळी पॅनलाचेर विश्वास दवरा. सांखळेकारांनो, तुमकां टॅक्स न वाडयता आमी बरें एडमिनिस्ट्रेशन दितले, डेव्हलपमेंट करतले. BJPची थापाक बळी पडो नाका. तेंचे भूल थापाक तेंचे कॅन्डिडेट CM म्हणटा आनी तो तानावडे म्हणटा की कॅन्डिडेटाक पळोवं नाका, हू वील बी द पावर. म्हणजे हांकां हेंच्या कॅन्डिडेटांच्या चेहऱ्यांचेर विश्वास ना. क्लियर इंडिकेशन तो दिता की आमचे चेहरे पळोवं नाका म्हण. आमी तुमकां म्हणटा आमचे चेहरे पळया. आमी म्हणटा तुमकां आमचे चेहरे पळया, आमचे लिडरशीप पळोवं नाका. वी आर ऑल लिडर्स. आमी चेहरे चूज करून अशें काडलेले आसा जे खंयच्याच आमिशाक बळी पडचे ना. आनी हांव तुमकां ठामपणे सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तुमच्या विश्वासाक आमी साथ थारतले. वी प्रॉमीस यू गूड गव्हर्नन्स, गूड एडमिनिस्ट्रेशन. हांव जेन्ना सरपंच आसलो तुमी म्हजें एडमिनिस्ट्रेशन पळयलां, तुमी सगळ्यांनी सांगलां की तुजें एडमिनिस्ट्रेशन बरें आसलें म्हणून लोकांनी म्हाका इंडिपेंडंट हांगा निवडून हाडला. आय एम देर वीथ टुगेदर फॉर सांखळी. I was there yesterday, I am there today, I will be there tomorrow also for the next 5 years. आमी तुमकां एक बरें एडमिनिस्ट्रेशन दिवपाची ग्वाही दिता. तुमकां सगळ्यांक साक्षी मानून आमी एक बरें एडमिनिस्ट्रेशन दिवपाक आमचेर विश्वास दवरा. आनी आमचे जे हे आतां उरलेले 10 कॅन्डिडेट आमचे जे आहा तांकां तुमी निवडून हाडा. आय वील गिव यू क्लीन, करप्ट फ्री एडमिनिस्ट्रेशन. की आमचे 56 वोटर्स जे आसा रोलार असले तांचे नाव डिलीट केल्ले गेले. सो अँड इट वॉज डिलीटेड विथआउट इन्फॉर्मिंग. म्हणजे काय प्रोसिजर तेंच्यांनी फॉलो करूंक ना. म्हणजे कांयच प्रोसिजर तेंच्यांनी फॉलो करिनासतना तेंच्यांनी हे नांवां डिलीट केल्ले आसा. अँड दीस डिलीटेड नेम्स दे केम ऑन द January 2023 रोल विच वॉज रिवायज. ताचेर तांचें नांव आयलां आनी दे आर मार्क्ड एज डिलीटेड. सो according to that role, the municipality roll was made. So a bunch of voters, a group of 56 voters from a same locality are just deleted. I don't know how this could happen. Even if there should be some procedure to follow to delete the names, they should be informed. म्हणजे लोकांक इन्फॉर्म करूंक जाय न्ही. They should send a registered AD. Then if they have not received the letter, they should paste something on their door. Nothing was done and the names are deleted. And these names, there are majority are of minority community and there are others also, but altogether there are 56 voters. So out of this 56 voters, 41 voters तेंच्यांनी अप्लाय केले because they have all their documents. तेंचे कडेन this voters card आसा, रेशन कार्ड आसा, सगळें आसा. सो तेंच्यांनी they gave a complaint and then they got together आणि तेंच्यांनी petition file केल्लें आसा. Now that petition, it has come for hearing today. The judges and all, they have realized what has happened, but because of the short time period, I don't know what will be the outcome, and we are also with them. See, these voters, they may be our voters or they may vote for someone else, but it is each person's fundamental right. हे right आमी अशेंच हे करू शकना लोकांचे. So the petitioners have filed the petition and one hearing is over, the other hearing is on Tuesday. So we'll wait for the outcome. Even if the outcome is not positive, they have to fight for their rights for future. परत कमबॅक येवपाचें कारण एकूच, लोकांचो डिमांड आसलो. लोकांनी येवन म्हाका सांगलें की तूं परत एकदां
आमच्या वॉर्डान किंवा परत एकदां पॉलिटिक्सान आसचें हांगासर इलेक्शनाक रावचें, कारण तांच्यांनी म्हजें काम पळयलां. तांकां डिफरन्स दिसता आज जे वॉर्डान आज जे सगळे कडेन जे घडटा, ज्या तरेन लोक काम करतात, म्हणून तांकां दिसलें की परत एकदां हांव हांगासर येवचें. आनी ज्यो कितें गोश्टी तांकां वॉर्डान दिसता की सारक्यो चलना, सारकें घडना, त्या खातीर तांकां दिसलें की हांवें परत येवचें, म्हणूनच हांव आज हांगासर आसा. आनी परत आज पर्यंत पळय जेन्ना हांव आय टूक अ गॅप ऑफ 10 years, पूण सत्ता आमचेच कडेन आसली. सत्ता आमचेच कडेन आशिल्ली म्हणून म्हाका परत दिसलें की आज परत हांव थोडेशे लोक आमचे आसले जे कावन्सिलर थोडे आसले पयलीं जेन्ना आमचे हें आशिल्लें जेन्ना सत्ता आशिल्ली तेन्ना आमचो सगळ्यांचो एकमेकाचेर विश्वास आसलो. परत जेन्ना BJPचे जेन्ना हांगासर गव्हर्मेंट आयलें तेन्ना ती पळवा पळवी सुरू जाली. मागीर प्रत्येक कावन्सिलराक हांगा वोट थंय वोट अशें सुरू जालें. तरी पूण म्हाका दिसता 10 वर्सां कंटिन्युअसली म्युनिसिपालिटी ही आमचेच कडेन उरली. आनी जेन्ना हे खूब पळवा पळवीचें राजकारण जेन्ना सुरू जालें तेन्ना दिसलें की सगळ्यांचो हांचोय डिमांड आशिल्लो की आमकां एक परत एकदां तुमी परत येवचें अशें जेन्ना मागलें तेन्ना विचार केलो बारीकसाणीन आनी म्हटलें की लोकांक परत एकदां लोकांचेर जें दडपण येता, आज अशें दिसलां की खुबश्या लोकांचेर आज दडपण येता. जेन्ना हांव लोकां कडेन वता तेन्ना दिसता लोक खूश जाता. लोक म्हणटा की यू ऑल आर द रे ऑफ होप फॉर अस, की आमी खंय तरी आमचो आवाज उठोवंक शकतले अशें तांकां दिसता. जेन्ना हांव आज लोकां कडेन गेलें तेन्ना म्हाका अशें परत एकदां फिलींग आयलें की लोक आज हॅप्पी जाता की परत आज हांव हांगासर इलेक्शनाक उबें रावलां. हाज्या बद्दल तांच्या तोंडार म्हाका सामकी हॅप्पीनेस दिसता.